तुका कळटलें कितली शेतां केल्या पळय ती. तरी आसतना हांवें सोडून दिलें आनी हांवें ते एफिडेवीट मारून दिले. मारून दिता फुडें म्हाका म्हणूंक लागले आमकां व्हेरीफाय करपाक जाय. हांवें म्हटलें बरें ओके अवश्य यो म्हटलें. म्हाका म्हणलें 4 दिसां भितर मनीस धाडटा म्हणूंक लागली. 2 तारखेर डिसेंबराचे हांवें एप्लाय केल्लें. आयज मेरेन तिचे कडेन म्हाजे ते एरिया 114 घालपाक आमच्या कृषी गार्डाचेर घालपाक जायना. ती म्हाका पयलीं सांगलें की आमचो स्टाफ ना हें ना तें कारण हें मारून येयलें. जेन्ना हांव 8 दीस पयलीं तिका कॉन्टॅक्ट केलो फोनाचेर की मॅडम म्हाजें हें खंय पावलां, तेन्ना ती म्हणलें म्हाका ऑलरेडी म्हणूंक लागली आपणें ते कृषी गार्डाचेर तुजी एड केली. हांवें म्हटलें कशी एड केली तुमी पळोवंक येता म्हटलें. ना आमकां खबर आहा तुमी लायिल्लें तें. हांवें म्हटलें बरें म्हाका म्हणलें तूं यो आनी म्हणल्यार तुजी सबसिडी क्लेम कर. जेन्ना हांव काल गेलो जेन्ना सोमार काल सोमार हांव जेन्ना गेलो झोनल ऑफिसान आनी थंय हांवें एबस्ट्रॅक्ट म्हाजें काडपाक लायलें. तर एबस्ट्रॅक्ट काड जाल्यार थंयसर फक्त म्हाजी जी पयलींची एरिया आहा तीच आसा आनी एड जाल्ली ना. तेन्ना मॅडम आफोन हाडलें. मॅडम हें म्हटलें कितें तुमी सांगलां म्हाका म्हटलें की एरिया एड जाल्या. हांव म्हाज्या शेतान म्हटलें काम चालू आसलेलें सोडून म्हटलें हांगासर येयला. तर ती म्हाका विचारता तूं कित्याक येताय परत हांगासर काय विचारता. तर हांवें म्हटलें फोनार तुमचे कडेन जायना आनी हांगासरूय जर जालें म्हटलें कशें जातलें म्हटलें. तर म्हाका म्हणूंक लागली ना म्हणूंक लागली आतां आपल्याक आनीक 2 दीस दी म्हणूंक लागली. हांवें म्हटलें 2 दीस दिवपाक परत म्हटलें आमकां टायम ना. कित्याक जितली म्हाका क्लेम करपाक लेट जातली तितली म्हाका सबसिडी म्हाजी लेट येतली. आनी हेंकां काय ना, हेंकां गव्हर्मेंट ऑफिस हेंचे ऑफिसान बसतले हेंकां 1 तारखेर म्हणजे 1 तारखेर हेंकां पगार येतलो. हें काम ना केल्यार तेंकां कितें पगार डिले जावपाचो ना. पूण आमकां शेतकाराक अशें आहा की टायमार बाबा आमची जर गेली जाल्यार त्या टायमार आमकां पयशे मेळटले म्हणून. पूण तेका लागून हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागतां आनी जे आमचे एग्रीकल्चर मिनिस्टर सद्या ना ते हितून आमचो CM पळयता एग्रीकल्चर तेन्ना तेका आनी डायरेक्टरेट ऑफ एग्रीकल्चर डायरेक्टराक हांव अपील करता की मातशें जाता जाल्यार खंयचेय परिस्थितीन जर तर आमी जर जाय जाल्यार हांव क्लबाच्या मेंबराच्या सायनी घेवन दिता. खंय तरी ही जी झेडओ आहा तिका जाता तितली ताबडतोब हांगा ट्रान्सफर मारची आनी जाता इतलो बरो आमकां हांगासर एग्रीकल्चर ऑफिसर हाडून दिवचो जेणे करून आमी क्लबाच्या थ्रू सद्या तरी आमी 1 हेक्टर जमीन हातीन घेतलेली आहा भाजी लावपाक आनी जर तर जाता जाल्यार आमी ती वाडोवपाची आहा. जर तर असो सपोर्ट जर आमकां मेळना एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाकसून जाल्यार म्हाका दिसता खंय तरी आमी जेन्ना शेतकारांक फुडें काडटा जे क्लबाच्या थ्रू जे आमी भुरग्यांक सुद्दां हाडून हांगासर तांकां दाखयता कशें शेतान ती फुडें येवची ना. कित्याक एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटूच जर हितून आपलो हें दाखयना कॉपरेशन दिना आमकां जाल्यार तें जावपाक ना शक्य. तेका लागून हांव मागतां हो तुमच्या मिडियाच्या थ्रू हें CMच्या मेरेन पावचें आनी डायरेक्टरा मेरेन पावचें आनी जाता तितली बेगीन जाता जाल्यार हिका ट्रान्सफर मारची जेणे करून बरो ऑफिसर येतलो आनी बरो आमकां हेल्प करतलो सपोर्ट करतलो. तुमचें नांव कितें? प्रकाश केला.